न्यूज राऊंडअपान तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. आज 26 सप्टेंबर या दिसा सगळ्याच दिसाळ्यांनी हाडलेली महत्त्वाची बातमी म्हणजे काल चावड्डेचे आमदार गणेश गांवकर हांची गोवा राज्याचे स्पीकर म्हणून जाल्ली नियुक्ती. 32 विरुद्ध 7 मतांनी ते निवडून आयले. त्यानंतर टाइम्स ऑफ इंडियान हाडलेली एक महत्त्वाची बातमी म्हणजे काल कॅबिनेटानंतर CM सावंतान केल्ली एक अनाउन्समेंट. गोंयांत सगळ्याच व्हडल्या शहरांनी जावं ते पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापशां सगळ्याच व्हडल्या शहरांनी झोपडपट्ट्यो म्हणजे स्लम्स आसा. तर ह्यो स्लम्सा बद्दलची एक पॉलिसी जंय स्लमान ह्या ज्यो लोक रावता तांचें पुनर्वसन, तांचे रिहॅबिलिटेशन, ह्या स्लमांची स्टडी करपाचें, ह्या संबंदान एक पॉलिसी करपाचें चो निर्णय गोंय राज्यान घेतलेलो आसा. आनी हावजींग डिपार्टमेंट, गोवा हावजींग डिपार्टमेंट जें आसा तें ही स्टडी करपाक आसत आनी ही पॉलिसी करपाक आसत नोडल डिपार्टमेंट आसतलें. त्यानंतर आनी एक टाइम्स ऑफ इंडियान जी बातमी हाडलेली आसा ती काल फॅक्ट्रीज अँड बॉयलर्सान काडलेल्या एका नोटिफिकेशना संबंदांत आसा. ह्या नोटिफिकेशनान फॅक्ट्रीज आनी वेगवेगळ्या मॅन्युफॅक्चरींग युनिट्सा संबंदान वेगवेगळे रुल्स नोटिफाय केल्ले आसा, रुल्स स्पेसिफाय केल्ले आसा. तर त्या रुल्सा भितर एक रूल असो आसा की बायलांक मॅन्युफॅक्चरींग युनिटान हॅजार्डस, नॉन हॅजार्डस वॉटेवर तातूंत नायट शिफ्ट करपाची परवानगी गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा. पूण हें करता आसतना हे रुल्सांनी स्पेसिफिकली अशेंय मेन्शन केल्लें आसा कितें तर ती जर बायल तिका भुरगें जावपाचें आसत म्हणजे ती प्रेग्नंट आसत जावं ती भुरग्याक दूद दिवपी म्हणजे लॅक्टेटींग मदर आसत जाल्यार वेगळी प्रिकॉशन्स घेवन जाता तितलें तिका असल्या टायपाच्या युनिटान एम्प्लॉय करनासतना मे बी तिका ऑल्टरनेटीव दुसरी कसली तरी पोस्टींग दिवं येता. त्यानंतर आनी एक म्हत्वाची बातमी जी नविंदान हाडलेली आसा ती सुदीन ढवळकर हांणी केल्ली एक स्टेटमेंट. कोडार फोंड्या हांगासर IIT जातली अशें गव्हर्मेंटान अनाउन्स केलां तेन्नाच्यान थंयचे विलेजर्स ह्या प्रपोजलाक ओपोज करत आसा. तर ह्या पार्श्वभुमीचेर पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळकर हांणी केल्ली ही अनाउन्समेंट इम्पॉर्टंट आसा. ते म्हणटा कितें तर फार्मागुडी जंय सद्या पयलीं गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा आनी जंय IIT सद्या टेम्पररीली चलता थंय सुमार 10-11 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा जातूंतली 6 लाख सुमार गोवा इंजिनियरींग कॉलेज ऑलरेडी यूज करता. तर उरलेल्या जमनी आनी 1 लाख सुमार ITI यूज करता. तर त्यानंतर जी उरलेली जमीन आसा ती आनी थोडी जमीन एक्वायर करून थंय IIT हाडची, थंय IITचो कॅम्पस सेटअप करचो असो प्रस्ताव सुदीन ढवळकर हांणी दिल्लो आसा. पळोवया गव्हर्मेंट ह्या प्रस्तावाचेर विचार करता काय म्हणून. त्यानंतर आनी एक द गोवनान हायलायट केल्ली बातमी अगेन हाचें नोटिफिकेशन काल आयिल्लें आसा जातून पंचायताक इन्फ्रास्ट्रक्चर आपल्याचें डेवलप करपाक लागून ग्रांट जे 3 करोड सुमार ग्रांट मेळटाले सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमीच्या अंडर ते गोवा गव्हर्मेंटान 5 करोड पर्यंत वाडयल्ले आसा. त्यानंतर आनी एक जी न्यूज जी अगेन काल आयिल्ल्या एका एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या नोटिफिकेशनाच्या धरूनच आसा ती म्हणजे ITI जे भुरगे करता तांकां फुडें जर शिक्षण घेवपाचें जायत जाल्यार तांकां फॉर्मल SSC 12वी तांचे कडेन नासल्या कारणान ते ग्रॅज्युएशन, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जावं बाकीचे फॉर्मल कोर्सीस आसा ते घेवंक शकना. ताका लागून जर तांची इच्छा आसत जाल्यार ते थोडे वेगळ्या प्रकारचे कोर्सीस कंप्लीट करून जावं तांचे ITIचोच वापर करून रुल्स थोडे गव्हर्मेंटान स्पेसिफाय केल्ले आसा त्या रुल्सा प्रमाणे अप्लाय करून ITIचे भुरगे 10वी जावं 12वीचें सर्टिफिकेशन घेवंक शकता आनी मागीर आपल्याचें फुडलें जें एज्युकेशन आसा तें कंप्लीट करूं शकता जावं हें सर्टिफिकेटां वापरून जायते वेगवेगळ्या जॉबां पसतय अप्लाय करपाक शकता. त्यानंतर आनी एक बातमी जी सगळ्याच पेपरांनी हाडलेली आसा ती मडगांवां
EV चलोवपी इलेक्ट्रीक बसी चलोवपी KTCच्या ड्रायव्हरांनी काडलेलो एक मोर्चा, एक प्रोटेस्ट, जातून तांणी गव्हर्मेंटाक 30 तारखेपर्यंतची मुदत दिल्या आपल्याच्यो सॅलरीज बाकीच्या रेग्युलर जे KTC ड्रायव्हर्स आसा तांकां ज्यो सॅलरीज मेळटा 40,000 पर्यंत वॉटेवर कितल्यो त्यो त्या तितल्या आमकांय दिवच्यो. आमची सॅलरी आमी तितलेंच काम करता सो आमची सॅलरी तांच्या पाराशी असो डिमांड करून तांणी काल एक प्रोटेस्ट केल्लो आसा आनी 30 तारखेपर्यंत तांच्या युनियनान गव्हर्मेंटाक डेडलायन दिल्ली आसा कितें तें डिसिजन फायनल घेवपाक लागून. त्या नंतर हेराल्डाची एक जी बातमी आसा ती हुस्को करपा सारकी एक बातमी, जंय हेराल्ड म्हणटा कितें तर आरांबोलान ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन सर्ज जाता असो दावो हेराल्ड करता आनी तांणी तो आपल्याचो दावो सबस्टेन्शिएट करपाक लागून कांय फॅक्ट्स आनी फिगर्स दिल्या. ते म्हणटा कितें तर जानेवारी 2024 नंतर म्हणजे हार्डली एक देड वर्सां भितर 11 सुमार फॉरेनर बायलांक डिपोर्ट केल्लीं आसा प्रॉस्टिट्यूशनान आशिल्ल्या आनी NDPSच्यो म्हणजे ड्रग्स रिलेटेड केसीस 9 केसीस बूक जाल्ल्यो आसा. सो ह्यो स्टॅटिस्टिक्स दिवन हेराल्डान ह्या ड्रग्स आनी प्रॉस्टिट्यूशन हरमलच्या एरियेंतल्या ह्या विशयाक हायलायट केल्लो आसा. हेराल्डान आनी एक बातमी जी हाडलेली आसा जी बाकीच्याय सगळ्याच पेपरांनी केल्ली आसा ती म्हणजे बिट्स पिलांनी कॅम्पसान काल जाल्ले बॉम्ब होक्स. अश्योच त्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो पेपरांनी हाडलेल्यो बातम्यो घेवन तुमच्या मुखार आमी सदांच येतली. पळयत रावात डिजिटल गोवा.